Lokşa ile baba Lokşa. Lokşay. हॅलो, कोण? दत्तू अप्पा. हा, हे रे, आम्ही हंगा कॅनरान बसले. हा, तू हंगा यो. हा, बरे. आख्या संसाराक दिसता गोयकार एकदम सुखी आणि गोय म्हटल्यार सुसेग घेवपाची सुवात. आणि आमकां गोयकारांक गोंयांत रावून कसल्या कसल्या प्रश्नांक जाप दिवचे पडटा, तोंड दिवचे पडटा, तर तेंकां बाबड्यांक खंय खबर आसा. टुरिस्टांक मरे गोंय म्हणल्यार दर्यावेळो, रातच्यो पार्ट्यो आनी सोरो, इतलेंच दिसता. गोंयान मौज मजा करपाच्यो सगळ्यो सुविधा मेळटात हें तकलेन धरून ते येतात. आनी हिंदी फिल्मांनी तेंच दाखयता. सध्या गोंयचें उदक कोण कोण हाडोवपाक लागला? तरी बरो, तिळाळीचो प्रश्न निमणो सुटलो म्हणून. नाल्यार वर्सभर उत्तर गोंयान हावळ येवपाची. तिळाळीचो प्रश्न खंय सुटला रे? म्हाका दिसता फुडाराक हो प्रश्न परत तकली वयर काडटलो. तिलारी धरणग्रस्तांनी 22 दीस धरणाचे उदक बंद दवरले आनी उत्तर गोंयच्या शेतकाऱ्यांच्या शेतीचेर असो जायतो परिणाम जालो. अमृत सांगता पळय ते सारखे. तिळाळीचो प्रश्न हो केन्ना तरी परतो तकली वयर काडटलोच. आनी इतलेंच जावन सोंपना. म्हादयचो प्रश्न आजून सुटोंक ना. तेवटेन महाराष्ट्रान विरडी धरण बांदपाचो प्रस्ताव मुखार हाडला. उट सूट सगळेच जण गोंयचे उदक हाडूंक लागले मरे. हे जर अशेंच चल्ले न्ही गोंयना. श्याम, तुमकां सांगता हांव, एक दीस मरे आमकां दर्याचे उदक पिवचे पडटले. राजकारण्यांक राजकारण करपाक उदक बरें पडलां, पण हाचे त्रास जाता सामान्य मनशाक आनी शेतकाराक. हय, दत्तू अप्पा मेळ्ळो तुका. पर्रीकार? पर्रीकार? दत्तू अप्पा, तू सर परिवाराक मेळून गेल्लो? अरे जाणा किदें जाणा मरे, 8 दीस झाले आमच्या वाड्यार म्हणटा तें उदक ना. कळ्ळें तुका? पूण आतां म्हणलें किदें करुया, पर्रीकाराच्या कानार म्हणलें घालया. दत्तू अप्पा मेळ्ळो तर पर्रीकार. अरे खंय मेळ्ळो रे, शेकडे वचपाक गोद दी मरे, वाटूच ना. मागीर गेल्लें काम जावंक ना तर? जावंक ना अशें ना, पर्रीकार मेळूंक ना, पूण हांवें एक चिटीर बरोवन दवरला, कळटलें थोड्या दिसां भितर किदें जाता तें. म्हाका दिसता आमी उदक उदक म्हणून मरतले. 2014 वर्स जाय मेरेन खंय मरे 24 वरांय उदक दिवपाची मोख सरकारान दवरल्या फूल गोंयभर. आरे पूण आयज हांगा शेतां आनी भाटां करपतात मरे, ताजे किदें? तिळारीचें उदक नासले तेन्ना उत्तर गोंयच्या लोकांची सगळीं शेतां, कबूस, केळी आनी हेर सगळीं पिकां कोरपून गेली, लाखांनी रुपयांचें नुकसान जालें. रेड्या पाड्यांचे झूज आनी झाडाचेर काळ अशें म्हणटात, तशें जाल्लें आसा. 1989 सालान तिलारी धर्मग्रस्तांचें एक करार जाल्लें आनी तातूंत ज्या ज्या लोकांनी जी जमीन दिल्ली आसा तांकां कितें दिवप ना दिवप तें सगळें त्या करारान बरयल्लें आसा. पण ह्या लोकांक तेंच्यांनी आतां वाऱ्यारूच उडयलें. आरे बाबा, खंयच्याय धरणग्रस्ताची मरे हीच परिस्थिती जाल्या. प्रत्येक वेळार मरे धरणा खातीर जागो घेतला पळय तेन्ना सरकार आमी तुमकां हे दितले ते दितले नेटान सांगता आनी मागीर तांकां अशेंच वाऱ्यार उडयता. सावली धरणग्रस्तांक आपली जमीन दिल्ले पळय ते आमचे सांग्याचे भाव अजूनही पुनर्वसनाची वाट पळयत आसात. निमाणी सरकारी कारभार तो. सरकार बदलत रावता तशे हे प्रश्न फाटी पडत रावता. आपली मरे घरादारां धरणांक वा हेर प्रकल्पाक दिवप आनी मागीर भीक मागत भोंवप. आनी म्हाका दिसता आमचेर एक दीस अशी मरपाचीच पाळी येतली. अरे आमगे पर्रीकर आमकां गोंयकारांक केन्ना मोलम दिवचो ना. ही इज मॅजिशियन, ही कॅन डू एनीथींग. बसते हांव परत लायले पर्रीकराचे तुस्त तोखणाय करपाचे पेपारे. आगो, आमी हांगा मुगो उदकाच्या प्रश्नाचेर उलयता. आतां पळय
हे तिळारी धरणग्रस्त म्हणटा पळय ताणी उदक हाडयले बरें आसा, पूण तितल्यानूच प्रश्न हो सुटूंक ना। तेवटेन मरे कर्नाटकांत म्हादयचें उदक हाडयतात, थंय महाराष्ट्रा विरडीचेर आपलें धरण बांदूंक सोदता, हे प्रोब्लम तशें बेगीन सुटपाचें ना। कर्नाटकाचें पूण चड जालां, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या तरी थंयसर तांचें काम चालू आसा। म्हादयचें उदक वळोवपा खातीर कळसां बांदरां थंयसर काम आजूनय चालू आसा। गोंयांतूय बीजेपी सरकार, कर्नाटकाकूय बीजेपी सरकार, पूण म्हादयचेर तांचो प्रश्न कसोच सुटावो जायना। म्हाका दिसता मरे म्हादय प्रश्नाचेर कर्नाटका आड आमी आंदोलन सुरू करपाक जाय। अरे कितली म्हण आंदोलनां रे, कितली म्हण आंदोलनां, आ फाटल्या 500 वर्सां पयलीं रिजनल प्लॅनाचेर आंदोलन जालें, मागीर आनी कितली कितलीशीच आंदोलनां जालीं, आतां एक वर्स पयलीं माध्यम प्रश्नाचेर आंदोलन जालां। अरे प्रत्येक गोश्टीक जर रस्त्यार लोक येत रावले जाल्यार तांकां केन्ना रे आपली कामां करपाक वेळ मेळटलो? शक्य ना तशें आंदोलनां करप परते परते। दोतोप्पा, माध्यमाचो प्रश्न म्हणल्यार माध्यमाचो प्रश्न, ह्या प्रश्नान मरे पुरो तुमी वयर काडल्या, गेट वेल सून ग्रुपान होरीकराक चॅलेंज दिल्या। तोच मरे तो दिगंबर कामत गेट वेल सून म्हणून बोवाळ मारपी ग्रुप। वय वय आता मगो ते होरीकर सरकाराक गेट वेल सून करूंक सोदतात। म्हाका एक सोजमाना की इंग्लीश स्कुलाक ग्रांट दिल्या हांकां कित जाता काय म्हणटा, इंग्लीश भास म्हणटा पळय ती सारकी गोज्जेची मुगो। अरे बोस्त्यांव, आमी मरे आमचे मदीं नाका जाल्ले मुद्दे उपस्थित करून मरे वाद घालचे ना, नाका ते। पूण एक सांगता तुमकां, काल वो गेट वेल सून ग्रुपान पळय कितें बोवाळ केला तो सारको केला, कळ्ळें मरे? अरे तूं म्हणटा पळय इंग्लीश शिकूंक जाय इंग्लीश शिकूंक जाय, तें सारकें आसा तुजें, पूण तज्ञांनी सांगलां की ल्हान भुरग्यांक मातृभाशेन म्हणजे आपल्या आवय भाशेनूच शिक्षण दिवंक जाय म्हणून, आनी जी इस्कॉलां पळय अशें शिकण दिता त्या इस्कॉलांक मरे सरकारान अनुदान दिवंक जाय म्हणजे ग्रांट्स दिवंक जाय। हे गेट वेल सून पंगडान मरे भाषा सुरक्षा मंचाचो फोग काढला, वालोर त्या भुरग्यांक। पर्रीकारान सत्तेर येतकच एकेडमीक ऑथॉरिटी फोर्सार करून शिक्षणाचो आनी माध्यमाचो प्रश्न सुटावो करतलो अशें सांगलेले, पण 6 महिने जाले आजून पासून ताचें कांयच जावंक ना। अरे हे दिल्लीचे बलात्कार प्रकरण आजूनय थंड जावंक ना। जातले कशे, बायलांचे रस्त्याचेर जावप वाडोतूच आसा मरे, उदक तकले वयल्यान गेला, असल्या मरे नराधमांक 4 चौगात फासार सोडूंक जाय। आगो अमृत्या, बेठ्यात काचाबूल जावं नाका, उशीर बिशीर कांयच जावंक ना, कळ्ळें तुका? आनी अख्खो देश ह्या गजालीचेर मुगो पेटला सारको पेटला, पूण हांव कितें म्हणटा ह्या एकाच गजालीचेर आमी मशाल पेटून उठयतले पुरो। तूं पप्पा तूं कित म्हणटा पळय तें म्हाका कांयच कळोंक ना, तूं हेंच म्हणटा की अशें करून गँगरेप जाल्यार आमी वगळे रावप? आरे बोस्त्यांव, हांव फकाणां करिना रे तुका, हांव एक सांगता, फाटल्या दिसांनी पळय देशांत कितें बोवाळ जालो, लोक पेटून उठले पळय, ती गजाल बरी। आरे पूण हांव कितें म्हणटा, गोंयांत जेन्ना महानंदा सारकिल्ले पळय प्रकार घडले तेन्ना लोक ओगी रावले, कितल्यो भानगडी महानंदाच्यो, कांयच आवाज ना। वयर एका बायलेन मरे आपल्या दोगां भुरग्यांक घेवन केप्यां बारश्यां काय खंय तरी जीव दिलो, कोणेच बोवाळ केलो ना। आरे कितें फायदो आसा असल्या टायमार मरे लोकांनी कितें तरी गंभीर रितीन मरे जागृत जावंक जाय आनी आवाज काडपाक जाय, तो जायना आमचे कडेन। दत्तू अप्पा सांगता पळय तें सामकें, आगो खंयच्याय खाशी कोनशांनी बायलां चलयांचेर वा दुबळ्या मनशाचेर अन्याय अत्याचार जाता पळय तेचो निशेध जावपाकूच जाय, गुन्यांवकारांक ख्यास्त जावपाकूच जाय। दत्तू अप्पा हें मात सामकें खरें, आं हेचेर मरे हांवें केन्नाच विचार करूंक ना। आमचे कडेन कायदे खूब आसा आनी तातूंतल्यान भायर सरपाक वाट्योय खूब, आनी हांवें पळयल्या कितलेशेच अशे गुन्यांवकार गुन्यांव करून हातूंतल्यान मेकळे जाल्ले आसा, सुशेगाद भोंवता। आनी दत्तू अप्पा असल्यांक मरे सुटपाक दिवंक जायना, हांकां मरे डायरेक्ट हँग करप, 1-2 म्हयन्या भितर एक्युजाक पनिशमेंट जावंकूच जाय। सारकें तुजें, केंद्र सरकार मरे कायदे कडक करपाची भाशा उलोवपाक लागला, हांव कितें म्हणटा हे कायदे कडक करपाची भाशा उलयता ती बरी आसा, पूण ती मरे यंत्रणा जाग्यार हाडात, यंत्रणा जाग्यारूच ना मरे, आ सादो पुलिसांचेर आनी सरकारी यंत्रणेचेर मरे लोकांचो कसलोच विश्वास उरूंक ना। आतां ताका कारण आसा, खंयचेंय प्रकरण तपास करता आसतना पॉलिटिकल इंटरफियरंस हें आसताच, आनी मागीर पुलीस आपले राजकीय गुरू जे कितें सांगता ते तशें तपास करता। हें मात सामकें खरें, आं आमच्या सारकी पुलीस स्टेशनाचेर गेल्यार पुलीस आमकां खंय किंमत दिता रे, ताजें कितें आलां मुगो?
हे मंत्री, हे आमदार, हे सरकारी ऑफिसर पळय हा, हे सगळे जण आमची कामां करपाक असतात. खरें म्हणजे मरे त्यांच्यांनी आमकां सल्यूट मारूंक जाय, पूण जालां परतें आमी तांकां सल्यूट मारता आमची कामां करून घेवपाक. कळ्ळें तुमकां? म्हणल्यार कितें आसा मरे, आमी लोकशायेचें खूब उलयता, पूण लोकशायेचें कांय मानिना आनी तशें वागायना. आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान जायते रायट दिल्ले आसा, पूण आमी ते वाचिना, आमकां कोणाक खबरूच ना. आतां उदकाचोच प्रश्न घे, उदक मेळप हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट. आरे पूण उदका खातीर आमकां झूज मारचें पडटा मरे, सारकें मरे. जावं रे बाबा, पयले फावट हो कितें तरी उपेगाचो उलयलो. अमृत्या, बसत्या मुगो तसो बरो भुरगो, पूण मुगो थोड्या गोश्टींनी सोशल इश्यू आसता पळय, थंय तो मुगो पॉलिटिकल वता पळय, थंय तो फेल जाता. दोत बाप्पा, राजकारणाचे उलयता म्हणून तूं म्हाका फेल म्हणटा मरे, कित रे? बसत्या हे राजकारण बी म्हणटा पळय ते मरे आमी बारीक लोक मरे चड लावून घेता. अमृत्या, राजकारणा लागून लावून घेता पळय ते हांव मानता, पूण हांव बारीक लोक म्हणटा पळय ते मानपाक तयार ना. अरे वा, बरो तयार जालो मरे तूं. अरे हांव तो ZP इलेक्शन उबो रावता, खबर आहा मरे. बसत्या मनीस उलोवंक शिकलो म्हणून मरे राजकारणाक पात्र जाता अशें ना. उलोवंक सगळे जाणा, पूण आपूण कितें उलयता, आपल्याक कायदो खबर आहा, तें आपूण करूंक शकता वो ना, हें सगळ्याक मरे आपूण पात्र आसूंक जाय. तेन्नाच इलेक्शनाक रावपाचो विचार कर. जनतेचो सेवक म्हणून म्हजो तुपा हांव राजकारणांत येवंक सोदतां, जाण मरे. अरे बाबा, तूं राजकारणांत योत रे, पूण जे प्रस्न आसात पळय, ज्यो समस्या आसा त्यो सुटाव्यो करपाक तूं वावरूंक जाय. कळ्ळें मरे? आतां ह्यो अत्याचार जातात बायलांचेर, खून जातात, दरोडे पडटात, हां, राजकारणांत तरेतरेच्यो नकलामी करतात, हें सगळें मरे नितळ करपाक जाय. त्या खातीर मरे एकजुटीन वावरूंक जाय. कळ्ळें तुका? मागीर मरे तो उदकाचो प्रस्न आसूं, बायलांचेर अत्याचाराचो प्रस्न आसूं, माध्यम प्रस्नाचो आसूं, आमी मरे प्रत्येक कडेन आवाज काडून मरे चळवळ उबी करूंक जाय. दाखय तूं करून. अरे बसते हांव, तूं लिडर जावंक सोदताय मरे, स्पीच दी पळोवया. तुका स्पीच जाय? राव, तूं दाखयता हांव. तुका स्पीच जाय मरे? हय हय. अरे बसते हांव थंय जीव बी दिवशी. आयकप, म्हज्या मोगा भावानो आनी भयणानो, संकटां आज आमी एकठांय जावपाक जाय, आनी सोशल इश्यूचेर आमी सगळ्यांनी मेळून एकठांय जावन झगडपाक जाय, तेन्नाच आमची लोकशाय टिकतली. वा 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 वा, ग्रेट, मनातल्यान ग्रेट लोकशाय.